दिसता की सारस्वत फेस्टिवल फातोर्डान येवन फेस्टिवलूय फॉरवर्ड वता, फातोर्डाय फॉरवर्ड वता, तें एक बरें दिसता. एकवट जर दवरलो जाल्यार हाजे परस आनी फुडें वचूंक जातलें अशें म्हाका खात्री आहा. आनी ताजे खातीर देशान सांगला ते भशेन ऑल्टरनेट जागोय बी आसा. तो हे खेपे मेळूंक ना, फुडले खेपे मेळूंक शकता. पूण एक कॅलेंडर इव्हेंट कसो जावपाक जाय. देशान समाज एक घट्ट धरला, लागीं करून सगळ्यांक दवरल्या. आतां ताजी एक डेटा बँक जाय. ताणें एक स्टेप मारला एम्पावरमेंट करपा खातीर, एंटरप्रिन्युअर प्रमोशन हें तें सगळें केल्लें आहा. पूण सारस्वत समाज म्हणटा तो कितें? सारस्वत समाज म्हणटा तो गोंयान एक ओपिनियन मेकर समाज. 2% आसून पसून एक बी मॅटर हे इतिहास सांगून दिता, इतिहास दाखोवन दिता. ताजे खातीर हो समाज जे कितें चिंतता आनी जे भशेन वागता तो गोंयच्या समाजाक एक दिशा दाखोवंक शकता अशें दुसऱ्या समाजांकूय दिसता. ताजे खातीर सारस्वत कशे भशेन चिंततात, ते कितें करूंक शकतात आनी कितें भशेन खंयचे भशेन तांचो विचार वता ही जाणा जावपाक उत्सुकता दुसऱ्या समाजांकूय आसता. आनी हो रोल जो आहा आमचो ओपिनियन मेकर म्हणून जावपाचो, आनी ओपिनियन मेकर म्हणून आमकां जेन्ना दुसरे समाज मानतात, गोंयचो समाज जेन्ना आमकां ओपिनियन मेकर म्हणून लेखतात, तेन्ना आमचेंय कर्तव्य जाता चड करून नवे पिळगेचें की आमकां ते भशेन विजन आसूंक जाय गोंय फुडें व्हरपाक. राजेशान जेन्ना विनिताले चल्याक अस्मितायेच्या नांवान मातसो घुस्पायलो तेन्ना हांव म्हणटालो राजेशान ताका आयडेंटिटी म्हणूंक जाय आसली. ह्या दिसांनी आमची कोंकणी इंग्लीश मिक्स जाता. आयडेंटिटी गरजेची. आज सारस्वत म्हणून ही आयडेंटिटी तुमची, तशीच गोंयकारपण ही आमची अस्मिताय. हे आमी विसरूंक शकना. आनी जो कोण विसरता ताजेर कान आमी दामपाक आमची कापाजदाद आसपाक जाय. आनी हे आमी दाखयलेले आहा. ओपिनियन पोल म्हणटा तो कितें? ओपिनियन पोल म्हणटा तो गोंय वचून विलिनीकरण जावपाचें. तें जालें ना थोडे समाजा खातीर. आनी एक समाज म्हणटा सारस्वत समाज. हे आमी विसरूंक जायना आनी आमचे नवे पिळगेन विसरूंक जायना. आनी ताजेरूच आमचो फुडार आसा. आतां आमकां खूब जाण आमी मायग्रेट जातात, भायर वतात, बरे शिकतात, थंयच सेटल जातात, हें सगळें आहा. पूण समाज बदलता. आज अमेरिकेक जाला ते पळया तुमी. अमेरिकेक ट्रम्प बेडयो घालून धाडटा इंडियनाक. सो इश्यू कितें आतां? आमचो फुडार हांगाच आसूंक जाय गोंयान. आनी गोंयान जर आमचो फुडार बरो जातलो जाल्यार गोंय खंयचे दिशेन वचूंक जाय तो विचार आमचे, तें विजन आमचे तकलेन आसूंक जाय. आनी तें आमी मागीर दुसऱ्यांक सांगूंक शकता. तें विजनूच जर आमकां ना जाल्यार आमच्या समाजाचें इम्पॉर्टन्स वतलें. आतां हो समाज साईजान मातशें गियर वयर घालून 4% हाडलो. तो 4% न्ही, तो 2%. 2% चडान चड 3% आसतलो. 3% कितल्याचो? 16 लाखांचो 3% धरलो जाल्यार 50,000 लोक आहात आमी सगळेच. आतां 50,000 लोक 16 लाखांचे कितें करतले, कितें वांकडे करतले काय म्हणून म्हणटले तुमी. पूण आमी चिंतूंक जाय तें अशें की 50,000 सारस्वत आमी दिशा दाखोवंक शकतात. आमी पयलीं आमचे तकलेन सारकें आहा जाल्यार. ताजे खातीर आमी कितें करूंक जाय? आमी मे बी वील हॅव टू रिइवॉल्व अवर सेल्स. पारसी समाज जो आहा तो देशान पारसी 60,000च उरल्या. पूण पारसी समाज आमच्या देशान झोरास्ट्रियन जे इराणच्यान हांगा आयले, ह्या समाजाकूय म्हत्व आहा. हे समाजाक इतिहास आसा आनी हे समाजाक कोण असो लिगार करना अशें ना. सगळे हे समाजाकूय मातशे भितातूय बी. तोच रोल आमी सारस्वतांनी आज घेवं येता. पूण ताजे खातीर आमी एक पयलीं चिंतूंक जाय की आमी अंधभक्त कोणाचे जावन फावना. हें मेन. जो कोण चोरता, जो कोण गोंय व्हरून घाटार विकूंक सोदता ताका एक्सपोज करूंकूच जाय. ना आमी ते पक्षान ना म्हूण सांगून जावचें ना. पक्ष पसून चुकता जाल्यार सांगूंक जाय ताका. पक्ष म्हणल्यार कितें? तुका विकतो घेतला पक्षान? ना. तुका कोणें घेतला? कोणेंच कोणा विकतो घेवंक ना. सो आमकां धाडस आसपाक जाय सांगपाक की आमी जर कोण चुकता जाल्यार तो चुकता म्हणून. ताका जर गोंयकारपण कळना
ताका जर आमची अस्मिताय कळना तर ताका याद करून दिवपाक जाय. राजेशान केल्ली याद विनिताचे चल्याक न्ही, ते आमचे गोंयचे मुखेलमंत्र्याक. ताका अस्मिताय कितें ती खबर ना, ही सांगची पडटा आमी. आनी हांव डायरेक्ट सांगपी आनी हें सांगूंक जाय, जे मनशाक आमची आयडेंटिटी कळना तो मनीस गोंय फुडें व्हरूंक शकना. तो व्हरून गोंय घाटार विकूंक शकता. हो भंय आहा आनी आज हें जाल्लें आहा. आज सारस्वत भुरगे बरे शिकतात, सरस्वती आमची शिकतात, मागीर कितें करतात, नोकऱ्यो मेळटा, नोकऱ्यो विकतात. ते थंय विकता ना, कॅश फॉर जॉब स्कॅम म्हणटा तेंचे पेपरार तुमी वाचतात. कोणें धरलें? ह्याच सरकारान धरलें. ह्याच सरकारान लोक नोकऱ्यो विकताले हे पुलीस FIR दाखयतात, चार्जशीट जाल्ल्यो आहा. हाजो अर्थ कितें? हांव एक ओपोजिशन लेजिस्लेटर आनी राजकारण हांगा करना. ही सत्य परिस्थिती आहा. सत्य परिस्थिती अशी आसा की नोकऱ्यो क्वॉलिफायड लोकांक मेरिट म्हणटा ते हे गोंयांत हे मेरिटाक रेस्पेद ना, हे मेरिटाक व्हॅल्यू ना. त्रास घेवन शिकप आनी लास्टाक कोणे तरी जो पास क्लास आहा ताका नोकरी मेळप, जो डिस्टिंक्शनान आहा ताका नोकरेन तो फेल जावप. हे आमी दाखोवन दिल्लें आहा कितलेंच ना. आनी हे चालूच आहा. हो अन्याय जाता. हो अन्याय कोणाचेर जाता? मेरिटाचेर जाता. मेरिट खंय आहा? मेरिट हांगा आहा, हे माटवान आहा. मेरिटाचेर अन्याय जातल्यान तुमी ओगीच खपून घेतले ना. ते आमी दाखोवन दिवंक जाय की बाबा मेरिट म्हणटा तें गोंयांत व्हॅल्यू आसूंकूच जाय. नाजाल्यार गोंय म्हणटा तें आमचे देशाचे आनी एक भाग जातलो. असोच कोणी येवन आमचेर बुलडोजर चलोवन वतलो. गोंयांत मेरिट म्हणटा ताका व्हॅल्यू आसूंक जाय. गोंयांत मेरिटाक जर व्हॅल्यू आसलो जाल्यारूच हांगा आमची सरस्वती म्हणटा ती यूज जातली, नाजाल्यार जावची ना. म्हणटकर हांव एक मागतां, हे फेस्टिवल करातूच. आमचे फूड आनी आमचे हें कितें कल्चर, कला आनी संस्कृती ही गरजेचीच, पूण ताजे बरोबर चड गरजेची म्हणटा ती आमची अस्मिताय. आनी ताजे बरोबर चड गरजेची म्हणटा ती आमची आयडेंटिटी दुसऱ्या समाजाक दिशा दाखोवपाक. आमचे भितर निर्भीड आमचे हें आसपाक जाय भितरल्यान. आज हांवें पळयलें स्टेजीचेर पयलीं येताले मनोहरबाब आनी रविंद्र केळेकर. मनोहरबाब म्हणटा तो बरे कवितेन सांगतालो आनी बरो चिमटो काडटालो. दोगांयचोय हांव सोयरो. रविंद्र केळेकर म्हजो मामा, सक्को मामा. तो एक रायटर आनी फायटर. क्लियर कट स्ट्रेट उलयतालो की बाबा हें चूक जालें, हें चूक म्हणून, आनी भिन आशिल्लो कोणाक. आज हें आमी सगळ्यांनी फॉलो करूंक जाय. हे आमचे लिडर आसूंक जाय. मनोहर पर्रीकार तसोच लिडर आशिल्लो, जो गोंयचे बऱ्या खातीर ना म्हणूंक शकतालो. कोळसो आमकां नाका म्हणूंक शकतालो. आज कितें म्हणटा, ना वयल्यान आमकां सांगलां, वयल्यान सांगलां म्हणटा बरें जालें. वयल्यान दिल्लीवाले सांगता ते सगळे गोंयाक बरें आसतलें अशें आसूंक शकना. गोंयांत चिंतूंक जाय गोंयकारांनी कितें आमकां बरें आनी कितें आमकां वायट तें. आनी तें दाखोवपाक दुसरे समाज रावतात की बाबा हे तरी सारकें आसा काय म्हणून, काय हे ऑपॉर्च्युनिस्ट जाल्या काय म्हणून. आमी ऑपॉर्च्युनिस्ट समाज म्हूण दाखोवंक जायना. आमी एक दिशा दाखोवपी समाज म्हूण दाखोवंक आमी आसूंक जाय. आनी तें आसतना खूब क्रिटिसिजम येतलो. कोण म्हणटलो आमचे कोणेंय कितें म्हणलें म्हणून समाज हालूंक शकना. आनी समाज इतलो फराक न्ही आमचो की कोणें क्रिटिसिजम केलो म्हूण तो आमकां लागलो आनी आमी काबार जाले. आमी काबार जायना. कोण काबार जायना. हे समाजाक इतिहास आहा, हे समाजाक एक कल्चर आहा. आनी कल्चर हें अशें की आमी जर एकवटान रावले जाल्यार आमी गोंयाक एक बरी दिशा दाखोवंक शकता. आनी ताजे खातीर हांव मागतां की हे फेस्टिवल फुडल्या खेपेचे जेन्ना जाता तेन्ना आमचें एक्सपेक्टेशन आमच्या सरकारा कडेन कितें आसा फॉर दॅट इयर, वेन इट कम्स टू द यूथ, वेन इट कम्स टू कल्चर, वेन इट कम्स टू फूड, कितें आसा हें आमी एक एजेंडा कसो दाखोवचो. जे एजेंडान सगळो सरकार भिवूंक जाय की बाबा हे आज कितें म्हणटले काय म्हणून. हांगा एक जे कितें म्हणटले तें फुडें जातलें म्हणून ही कापासाद आसपाक जाय आमकां. आनी ते करतले जाल्यार फातोर्डा हो परमनंट वेन्यू करा, व्हडलो वेन्यू तो करया, सदांच करया. हांव तुमचे बरोबर सदां आहा. आनी एक मात दाखोवया, दर आमी उलोवचे ना, दर ओग्गी रावतले, दर अंधभक्त जातले जाल्यार हें करूंक पावचें ना. म्हाका खात्री आसा आज तुमी खूब जाण ओगी आसात, पूण एटलिस्ट हांव जें कितें उलयलां तें क्रिटिकली तरी एनालायज करपाक जाय. कित्याक आमी म्हणटा तो एक एन्डेंजर्ड समाज. कोणें म्हणलें आमकां नुस्तें आवडटा, हें आवडटा. आतां नुस्त्याचें मार्केट जाता. साईश सदां वता आसतलो थंय नुस्तें घेवपाक. नुस्त्याच्या मार्केटाचेर आर्ट काडलां. एक चली आशिल्लें, नांव विसरलो हांव तेजें. ते म्हणटाले आपूण आर्टिस्ट. आनीक ताणें कितें सांगलें बरें, कसली थेरपी.
ती थेरपीच आपण करता. कसली थेरपी म्हणली ताणी ती आर्ट एज अ थेरपी. ते कितें काडलां ताणी ते होलसेल मार्केटाचेर एक ऑर्कास म्हणटा ती व्हेल आहा विच इज एन एंडेंजर्ड किलर व्हेल. ती दाखोवप जंय आमी नुस्तें मेल्लें नुस्तें विकतले हें म्हणल्यारूच पयलीं पिशेपणां. पूण हें अशें चलना. हें आमचें गोंय राज्य अशें अकलेक पाविल्लें आहा. थंय जर आमी उलयनात, थंय जर आमी सांगनात की गोंयांत नुस्तें आमी बांगडो खातात, विसवण खातात, नाल्यार ताल्लो खातात, नाल्यार चणाक खातात, हें जर आमी सांगूंक शकना जाल्यार कसलें गोंय उरलें. व्हेल जी एंडेंजर्ड, जी खंयच खावंक शकना, जी बँड, ती आमी नुस्त्या मार्केटाचेर दाखयतात. ही परिस्थिती आमची गोंयची आहा. आनी ताजेर ओगी जर रावले जाल्यार कांय व्हॅल्यू ना. तुमकां कोण कोताक घेवचें ना, तुमकां कोण भिवचें ना. आनी जेन्ना तुमकां भिना तेन्ना तुमकां न्यूसन्स व्हॅल्यू म्हणटा तो केन्ना आसचो ना. हे समाजाक न्यूसन्स व्हॅल्यूच न्ही, हे समाजाक एक आदर्श समाज म्हणून लोक पळयतात. आनी हो जर आदर्श समाज म्हणून पळयतले जाल्यार आमी क्रिटिकली विचार करपाची गरज आहा. आनी आमचें विजन पयलीं क्लियर आसूंक जाय. ताजे खातीर डिस्कशन जावं न्ही. लोकांनी म्हणून न्ही की हे विजय उलयता ते सारकें न्ही म्हणून. सांगू न्ही की बाबा विजयाचो धर्म सारको न्ही, हो खंयच्या खंय हे समाजाक ते समाजाक मेळटा. सगळे क्रिटिसिजम आयकुपाक तयार आहा. पूण डिस्कशन जावंक जाय. ओगीच वयल्यान आयले म्हणून सांगून आयकुपाचें गरज ना. वयर कोण ना, वयर फक्त आहा तो देव आनी सकयल आहा ते आमी. आनी मदीं कोण ना हें आमी चिंतूंक जाय. आनी आमी हें फर्म आसपाक जाय. ही 2 उतरां आयकलीं. मातशें हांव कंट्रोवर्शियल उलयतां पूण हें म्हाका दिसता आमच्या समाजानूय बी विचार फुडें करपाची आमची परिस्थिती आसपाक जाय. आनी हें जर करना जाल्यार गोंय आमच्या हातान उरचें ना. गोंय जर परतें आमी आदलें गोंय जर परतें करूंक जाय, मेक गोवा गोवा अगेन म्हणून हें जर आमी चिंततात जाल्यार आमी अशें विचार करचे पडटले. आनी एक 2-3 वर्सांत तें गोंय आमी करूंक शकतले. देव बरें करूं.